श्रीकृष्णाय नमो नमः। अद्य कश्यपगोत्रोत्पन्नेन दासः यजमानेन म्हणायचं अहम अद्य श्रीपाद श्रीवल्लभ श्रीगुरु दत्तात्रय देवता प्राकारे नूतन करण महागणपती पंच उपचार पूजन करिष्ये। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। हृद्यबुद्धिसेत महागणपतये नमो नमः। समस्तोपचारार्थे गन्धाक्षतपुष्पं हैद्रादि कुङ्कुमं सौभाग्यद्रव्यं गन्धाक्षतपुष्पं महागणपतये नमो नमः। सुप्रतिष्ठितमस्तु सुमुहूर्तमस्तु श्रीमन्महागणाधिपतये नमो नमः। गंधपुष्पम श्रीमन्महागणाधिपतये नमो नमः। उद्भक्तिधूपं समर्पयामि। श्रीमन्महागणाधिपतये नमो नमः। धूपं दीपं प्रदर्शयामि। श्रीमन्महागणाधिपतये नमो नमः। महागणपतये नमो नमः। धूपानन्तरेण स्थापित दीपं दर्शयामि। नैवेद्यार्थोपकल्पित महागणपतये नमो नमः। नैवेद्यार्थोपकल्पित नैवेद्यं फलोपहार नैवेद्यं तथा च नैवेद्यं च निवेदयामि। प्रोक्ष खर्वनैवेद्यं च निवेदयामि। प्राणायाम प्राणायाम व्यायामः। उदानाय नमो समानाय नमः। ब्रह्मणे नमो नमः। नैवेद्यम् उत्तराभूषणं समर्पयामि। उत्तराभूषणं समर्पयामि। हस्तवृक्षारणं मुखवृक्षारणं च समर्पयामि। नमस्कार करायचा। नमस्कारणा गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णू गुरुर्देवो महेश्वरा गुरुसाक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। श्रीपाद श्रीवल्लभ श्री गुरुदत्तात्रय नारिकेलफलं सदाम्बुलं च समर्पयामि। गंधफुल घ्या सर्वमंगलमंगल्ये शिवे सर्वार्थसाधिके नारायणी नमोस्तुते। पहिल्यांदा दोरी हे करूया नावा गोटे करून मग नारळ हा आधी पहिल्यांदा हे उघडे करून मग हार वगैरे गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णू गुरु देवो महेश्वरा गुरु साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। अवधूत चिंतन श्री गुरुदेव दत्त जन्मनी देवताय नमो नमः। चिंतित मनोरथ सिद्धि गुरुदेव दत्त पुढे कोण आहे या नारळ पुजणारी या हवे
नमस्कार. आज दारबांदोरा आणि सावड्डें कॉन्स्टिट्युएन्सीन हे तिसरें इनॉग्रेशन. पयलीं 2 जाल्या आनी आयज आमी दत्तात्रेयचो आशिर्वाद घेवन दत्त सेवा प्रतिश्ठान हांगा प्रोवायडींग पार्किंग एंड सॅनिटेशन फॅसिलिटी जवळ जवळ 3 कोटी वयलें हें काम आयज आमी हांगा फावंडेशन स्टोन घातलेलो आसा. बेगींतले बेगीन हें काम करून दिवपाचें म्हाजें आनी गणेश भाऊ आमचे ऑनरेबल स्पीकर ऑफ गोवा तेंचे आमचें हें आसा की बेगींतले बेगीन हें काम कंप्लीट जावचें म्हणून. म्हाका दिसता दारबांदोरान भरपूरशें आमकां डेव्हलपमेंट पळोवंक मेळ्ळा. आमच्या सावड्डें कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमकां भरपूरशें डेव्हलपमेंट पळोवंक मेळ्ळा. आयच्या दिसानूच हो तिसरो प्रकल्प जो आसा आमी आयज फावंडेशन स्टोन घातला. आमच्या इंजिनियरा कडेन मागता, आमचे DTCचे कॉन्ट्रॅक्टर आहा तेंचे कडेन मागता की बेगींतले बेगीन हो प्रोजेक्ट जो आसा तो कंप्लीट करचो. हेजे फुडें आनीक तेंचे भरपूर गणेश भाऊचे भरपूर विचार आसा की जो हॉल आसा ते आपल्या मार्फत ह्या दत्त सेवा प्रतिश्ठानाक बांदून दिवंक सोदता. म्हाका दिसता बरे बरे विचार आनी बरे बरे आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन इन्फ्रास्ट्रक्चर जावचो हे विचार घेवन आमचे गणेश भाऊ आपल्या सावड्डें कॉन्स्टिट्युएन्सीन काम करीत आयिल्ले आनी आयज ते सामके उच्च पदाचेर आसा. आमच्या गोवा राज्याचे सभापती म्हणून तेंचे कडेन आमकां अश्योच आमच्या सुद्दां कॉन्स्टिट्युएन्सीक आमच्या गोंय राज्यात कशें डेव्हलपमेंट करपाक ह्यो सुद्दां आमी तेंचे कडेन एडवायस सजेशन घेता. आमची फुडली जी वाटचाल आसा ती तेंच्या वाटचालीचेर आमी म्हणजे पांयान पांय मारून ते जशें काम करता आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तशें आमी ते आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन काम करून आमी मोटिवेट जाता. हांव गणेश भाऊक देव बरें करूं म्हणटा. तेंचे हांगा सरपंच, तेंचे जिल्हा पंचायत मेंबर, देवस्थानाची कमिटी सगळे तेजे बरोबर आयज हांगा आयिल्ली आसा. तांकांय देवा कडेन मागता की तेंच्या सगळ्याक जी टीम वर्क ते करता तांकां सगळ्यांक आयुश्य आरोग्य यश दिवचें. ते जे काम घेवन फुडें चल्ल्या हे सगळे कामां तेंचे बरे भशेन जावचे. हो सुद्दां प्रकल्प जो आसा तो बेगीन कंप्लीट जावचो इतलें सांगता म्हजी 2 उतरां भायर करता. थँक्यू. नमस्कार. आज आम्ही आमच्या केदार बाबाच्या हातीन चेअरमॅन ह्याच्या हातीन 3 कामाचे आमी आता फावंडेशन स्टोन घातला सकाळच्यान. सादारण म्हाका दिसता 9 कोटी रुपया जातले अंदाजे. आता हेज्या कामाचे म्हाका एक उमेद कितें की जेन्ना पळय तेणें आतां ही जबाबदारी स्विकारली तेन्नाच्यान हांव तेजे टचाक आसा. ताका सांगलें ऑलरेडी घेतलेली कामां आसा ती केदार बाबाच्या हातींतल्यान कंप्लीट जावची अशी म्हाजी अपेक्षा आसा. ताणें सांगलें जी कामां पळय घेतलेली आसा ती सारकी नेटान आपूण कंप्लीट करतलो. आनी कितें आसलें हाड म्हणून सांगलें तेणें म्हाका. पूण जितली पळय घेतल्या ती पयलीं आमी कंप्लीट करपाक जाय. कित्याक ही इतली कामां करता आसतना तुमकां हांव इतलेंच सांगता की हेजे पयलीं तुमी सगळ्या लोकांनी म्हणजे आमच्या ह्या मतदारसंघांतल्या लोकांनी म्हाका आमदार करचे पयलीं म्हाका दिसना की ट्युरिजमांतल्यान आनी DTCतल्यान कितें कामां जाल्लीं म्हणून ह्या मतदारसंघात. आनी आतां तो जो पळय ओग जो पळय येयलो पळय न्ही तो कशें आसा की ह्या दत्त महाराजाच्या कृपेन हो चालूच आसा. आनी म्हाका सामकी 100% गॅरंटी आसा कितें की आमचो केदार बाब जो पळय चेअरमॅन आसा ती एक सांगता एक हुशार आनी अभ्यासू आमदार आसा. लक्षांत दवरा. हांव भाशण करिना तुमच्या मुखार जेन्ना पळय सांगता तेन्ना की तेजी एडमिनिस्ट्रेशनाची जी पद्दत जी पळय आसा पळय ती सगळ्यांक पळय कितें करता एकदां कळपाक जाय आनी मागीर तें पॉलिशींग जावपाक जाय. आनी सुरवाती जेन्ना पळय आतां पळय न्ही तेन्ना दिसता की ही गजाल ती गजाल आपूण अशे पद्दतीन करता म्हणून कितें जे पळय अडथळे पळय भितर पळय आसा पळय न्ही ते त्याच मनशाक कळटा जो पळय उदकां पडले उपरांत तेका कळटा की हात पांय मारपाक जाय आनी पेंवपाक जाय म्हणून. तर एकच गजाल तुमकां सांगतलो हांव ह्या कामाच्या पर्टिक्युलरली हांगसरल्या हांव आनी राजेंद्र बाब जो पळय अध्यक्ष पळय आसा पळय न्ही हांगसरलो कितें आमी दोगूय 11वी आनी 12वी बरोबर शिकपी मनीस. राजेंद्र बाब सुरवाती सुद्दां ट्रस्ट जालो तेन्नाच्यान हांगसर अध्यक्ष आसा.
खबर आहे. आणि हे करता आसतना तुमकां सांगता हांव खूब वर्सांनी सगळें आसा आमकां धडपडटा तो कांय शक्य जालें ना ताका करपाक. ताका तें करपाक शक्य जालें आतां कित्याक जाणा कितें गणेश गांवकाराक लागून न्हू समोर पळय आमच्या मुखार पळय जो पळय आसा पळय दत्त महाराज तेजे आशिर्वादानूच हांव सुद्दां जेन्ना पळय येता पळय न्ही म्हाका दिसता अध्यक्षेन तितले फावटी हांव हांगा पावता कित्याक म्हाका हांगा एरिश्या सुख लागना आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान तुमकां एकच सांगता हांव की आमी सगळ्यांनी कितें काम करता आसतना तें कशें आसा की आतां आमी इवन आमचे झेडपीचे पळय आसा न्ही मॅडम सुधा गोविंद गांवकर तेणें सुद्दां प्रत्येक कडेन प्रत्येक वाड्यार ह्या कामां केल्लीं आसा. आनी कशें आसा की काम करता आसतना तें कशें आसा की राजकारण हें तें हाडून आमी करूना केन्ना आनी करिना आमी. सगळ्यान मोठें जर सहकार्य आसा तें जाल्यार आमची पंचायत आसा पळय न्ही आतां महेश नायक आमचो सरपंच आसा तेजे सगळेचे पंच मेंबर आसा. हेजे पयलीं आमचो बालाजी आसलेलो सरपंच कळ्ळें न्ही आनी तो एक तेंकां कसो आसा गायडींग फोर्स असो आसा. त्या खातीर तुमकां हांव इतलें सांगूंक शकता की TTDC ज्या पद्दतीन चलताली तेज्या पेक्षा बऱ्या पद्दतीन चलोवपाची कॅपॅसिटी आनी कुवत ही आमच्या केदार बाबाच्या मदीं आसा भितर. आनी हें करता आसतना सगळें दोतोर प्रमोद सावंत माननीय मुख्यमंत्री आमचे गोंय राज्याचे आनी आमचो रोहनबाब खंवटे जो पळय आसा ह्या डिपार्टमेंटाचो मिनिस्टर तेजे सगळ्यांचे योग्य सहकार्य मेळटा. त्या खातीर हें आज पर्यंत आमी ही वाटचाल करपाक शकले. हांव ताका शुभेच्छा चित्तां तेज्या हातींतल्यान भरघोस काम जावचें. जशें सबंद गोंयाक जर काम जाता आसतना तेजे कॉन्स्टिट्युएन्सीकूय बी भरपूर काम करून तरी लोकांक म्हणटा तें उपकृत करचें अशा पद्दतीची देवा कडेन मागणें मागता. आनी परत एकदां केदार बाबाक हांव आज येयलो हांगा 2 कामाचें हें सगळें उदघाटन हें केलें स्टार्ट केलें आमी फावंडेशन स्टोन घालून ताका परत एकदां हांव मना काळजांतल्यान चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. चडांत चड देव बरें तुका केदार बाब सदैव तुजें म्हणटा तें कितें आसा हांगा नजर आसची ह्या लोकांचेर सगळ्यांचेर आनी कामाचेर आनी एक सक्सेसफूल सामको चेअरमॅन तूं फुडें जावचो अशी म्हजी अपेक्षा दी तुका शुभेच्छा आसा. थँक्यू. चलो या हे सगळ्यांक प्रसाद पेढे वाटा सगळ्यांक पेढे कोण वाटतलो हे पेढे गाडी हे वाटपाच